गौतम खट्टर हे असले सारखे एलिमेंट्स जे आहे आणि जो गोयचो सुसेक पिड्ड्यार करून पळून गेल्लो तेका हिमाचल प्रदेश पुलिसांनी धरलो. हे हिमाचल प्रदेशाक पयलीं सद्याक श्रेय आणि गोवा पुलिसूय तेजे फाटल्यान आसले तांकां हे आमी क्रेडीट दिताय. पूण आतां कितें कित्याक लोकां प्रेशराचेर तुमी धरलो पूण मागीर जे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी ज्या भाशेन ही केस लॉजिकल एंड जावपाक जाय ही फास्ट ट्रॅक करपाक जाय. आमचे भितर आदले सुप्रिंटो पुलीस आहात, खुबशे आमचे वांगडी आहा कुंकळेचे. आमी कुंकळकार म्हणून एक सरकारा उलो मारूं सोदताय की आतां ह्या फुडें इन्व्हेस्टिगेशनूय फास्ट ट्रॅकाचेर न्हू पूण ज्युडिशियल सिस्टम सुद्दां फास्ट ट्रॅक कोर्टान घालपाचें आनी डे टू डे हियरींग घालून हेका सजा जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आमचो एक्स SP शेणबाब हेजेर मातशें फुडें सांगपाक शकतलो. सांप्रासीस साहेबाचेर जो इन्सिडंट जालो तो कमेंट केलो तेजेर सारकें गोंयभर उठलें. लोकांनी बोवाळ केलो आनी अल्टिमेटली एक्युजाक डिटेन केला म्हूण आमी आयकताय. आनीक सुनर ऑर लेटर ताका गोंयांत घेवन येतले. हांव गोवा गव्हर्मेंटाक गोवा पुलिसाक ताका अरेस्ट केलो म्हूण तुजे परबी. पूण हितून इन्व्हेस्टिगेशन कितें आहा तें सारकें सिस्टमॅटिकली जावपा जाय. क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी एंगल आहल्यार तेणी तो फायंड आवट करपा जायो. कारण हें एकट्याचें काम न्हू. तो कितकोन पावलो, कोणें ताका उलोवपाक रावयलो आनी बाकीचें. आनीक तेका लागून आयज गोंयकारा मदें फूट घालपाची तेणी तजवीज केली आनी हे फुडें अशें जावचें न्हू म्हूण कडक ती कारवाय करची हें म्हजें मागणें.